नमस्कार, आमी आसात पत्रादेवी हांगा आसात आनी फाटल्यान बांदाच्यान हांगा एक ते 1.5 किलोमिटर हांगा सद्या जे हेवी वेहिकल आसात ते पार्क करपाक आयल्या ड्यू टू जे पर्वरी हांगा जे ब्रिज बांदपाचें काम सुरू जाल्लें आसा त्या खातीर. आनी सद्या हांगा हेवी जे वेहिकल आसा हांगा ट्रॅफिक सेल जे आसात तेंच्यांनी हाडून दवरलेले आसात. सकाळी 5 ते सांजचे 10 मेरेन जे हेवी वेहिकल जे आसात हांगा स्टॉप जातले आनी राती 10 उपरांत जे हेवी वेहिकल आसा तांकां रिलीज करतले, म्हणजे सोडटले. आनी सद्या आनी एक आमी प्रश्न केले तांकां की ह्या जाग्यारच्यान आतां समजा पेडणे म्हापसा जर वोल्वो जे बस आसात जे महाराष्ट्रांतल्यान आतां चतुर्थीचे काळ आसता तर त्यांच्या कशें कितें, तर ते म्हणटात बशी खातीर आमी हें केल्लेलें आसा, बशी म्हापशा मेरेन जे आसात हांगा आमी सोडटा, जे पणजेचे आसात ते मागीर ते डायवर्ट दोडा मार्गाच्यान वचपी कांय हे आसात ते दोडा मार्गाच्यान वयता. पूण एकंदर सद्या खंयच अडथळ ह्या जाग्यार आमकां दिसना. सद्या हांगा मोपा ट्रॅफिक सेल आनी पेडणे ट्रॅफिक सेल जी आसात हांगा पत्रादेवी चेक नाक्याचेर आसात आनी ते आपलें काम करीत आसात. एकंदर हांगा सद्या तरी हेवी वेहिकल्सांक हांगा तेंच्यांनी ब्लॉक करून दवरलेले आसात आनी जे बशीस जे आसात ते तांकां सोडटात, जे म्हापशा मेरेन जे वयतले तांकां सोडपाचे ते हांगा अलर्ट आसात आनी तेंचे फुडले जे इन्स्ट्रक्शन कशें मेळटा तशें ते फॉलो करीत आसात. काम चालू आहा हां आयज पर्वरी, ताका लागून पर्वरी हांगाच ब्लॉक करतले. सर आतां सद्या सद्या जे वोल्वो बस बी आसा न्ही, आतां पेडणे जर वचोंक जाय तर तांचे कशें कितें पेडणे सोडटात? पेडणे म्हापसा गाडयो, करासवाडा ही आमची गाडी सोडटा. फक्त पणजे जाणारी गाडी आहा त्यो आमी 8 सिटर म्हणजे 8 टायराच्यो 10 टायराच्यो त्यो आमी बंद करता. कितलो वेळ? रातचे 10 पर्यंत. 10च्या उपरांत मागीर सुट्टले. कितल्यांक स्टॉप करतात सर तुमी? 5:30 केले सकाळच्यान ते राती 10 मेरेन जे हेवी वेहिकल आसात ते मागीर रातचे 10 उपरांत ते रिलीज करप. ते ट्रॅफिकवाले सांगतात काम आहे, काम चालू आहे आणि सगळ्या गाड्या थांबवून टाकल्या. आता हेवी व्हेकल्स कधी सोडणार असं काय सांगितलं ते? 10 वाजता सोडणार. 10च्या नंतर. आता तुम्हाला किती वेळ झाला इथे येऊन? आता मला मी 3 वाजता आलो. 3 वाजता तुम्ही आलात. अंदाजे किती ट्रक असेल असं? अंदाजे असतील 150-200 ट्रक असतील. ओके. आता तुम्हाला कुठून आलात तुम्ही? मी पुण्याहून आलो. ओके. आता पुण्याहून कुठे? साऊथला ना? वेरणाचा. वेरणाला जाऊन परत जाणार? हां, रिटर्न. ओके. येस. आपलं नाव? सत्यवान. पूर्ण नाव? सत्यवान कांबळे. Thank you. स्टुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळकी मनी.